एक कार आणि मोटरसायकलाची मध्ये ॲक्सिडेंट झाला असा. कारीचो नंबर GA08AA3122 आणि मोटरसायकल मारिल्ली. ही कर्नाटकाच्यान गोंयान येताली तेन्ना ही काडून मोटरसायकल मारिल्ली आसा. मोटरसायकलीचो नंबर आसा KA30R2725. ही मोटरसायकल आनीक ही कार हाच्या मदीं ॲक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी कितलोसोच वेळ जालो अजून एम्बुलन्स जाग्यार पावली नाशिल्ल्या कारणान काणकोण पुलिसेन जे मेजर जखमी जाल्या तांकां आपल्या गाडयेन घाल्ले आसात आनीक फूल ट्रॅफिक जाम जाला. काणकोण ट्रॅफिक पुलिसेचे PI गौतम साळुंके हांगा आयिल्ले आसात आनी तांणी रोड क्लियर केला आनी दोगांकूय गाडयेर वचून पळय धाडिल्ले आसात. मोठ्या प्रमाणात डॅमेज जाल्ले आसा. फूल ट्रॅफिक जाम जाल्ले आसा. हायवे नंबर 66 कारवार टू मडगांव ह्या हायवेचेर ॲक्सिडेंट जाला आनी 2 मोटरसायकल्यांक जबर मार लागिल्लो आसा. हे कर्नाटका पुलीस आनी गोवा पुलीस दोगांनी मेळून रस्तो क्लियर केल्लो आसा. ह्या वेळार PI गौतम साळुंके काणकोणचे PI ट्रॅफिक आनी हांगा कंट्रोल चलो हाडिल्लो आसा. ॲक्सिडेंट इतलो जबरदस्त आशिल्लो की पळय गाडयेचे दोनी एर बॅग्स ओपन जाल्ले आसा. कारीच्या ड्रायव्हराक कांय हानी ना पूण मेजर ॲक्सिडेंट. गोवा आनी कर्नाटका ह्या हायवेचेर हांगा पोळे म्हणटात. हांगा एक आतां एक मेजर ॲक्सिडेंट जालो. एक कार कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपा येताली जाल्यार एक मोटरसायकल गोंयच्यान कर्नाटका वताली आनी हांगा एक भीषण अपघात जालो. ह्या अपघातान मोटरसायकलीचेर बशिल्ले 2 जाण बरेच जखमी जाले. तरी कार बी बरी डॅमेज जाल्या पूण कारीन आशिल्ल्या कोणाक मार लागलो ना. जेन्ना 108क फोन केलो की हांगा ॲक्सिडेंट जाला बेगीन येयात म्हूण पूण ते अजून वेळार पावले नाशिल्ले. त्यानंतर काणकोणचे पुलीस आणि कर्नाटकाचे पुलीस घटनास्थळी आयले. काणकोण ट्रॅफिकेचे PI गौतम साळुंके हांणी हांगा येवन आपल्या गाडयेचेर तांचे जे दोगां जखमी जाल्ले ताका आपल्या गाडयेचेर घालून धाडल्यात. पूण अजून वेळार 108 घटनास्थळी आयले नाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर कोणाची चूक कितें म्हणून अजून कांय कळना पूण जेन्ना गाडी चलयतना सावधानगिरीन गाडी चलोवपाची खूब गरज आसा. तशी पळोवपाक गेल्यार ही कार आशिल्ली ती खुबशी सायडी आशिल्ली आनी रस्त्याच्या मदीं म्हळ्यार रस्त्याच्या जो व्हायट बेल्ट मदीं मारला थंय ॲक्सिडेंट जालो आनी तांकां आतां सद्याक काणकोण हॉस्पिटलाक व्हेल्ले आसात. 3 गांवां खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.